बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 5 तारीख, सध्याकाळच्या 9व्या हप्त्याचो बुधवार. आज आमी सा बोनिफेस, एक धर्माध्यक्ष, बिस्पो आणि एक मार्तीर हाचें स्मरण आमी करता. तशेंच आज जागतीक परिसर दिवस, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे. तर आता आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करचे खातीर तें चीत दिवन आमी आयकुया. सांपावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्राचो आरंभ, अध्याय 1, वळी 1-3 आनी उपरांत 6-12 पर्यंत. क्रिस्त जेजू थंय आसा ती जिविताची बासोवणी परगट करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्त जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रिती मोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कृपा, दया आनी शांती तुका लाभो. म्हज्या पुर्वजांनी केल्या तशी हांवूय नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करता. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरी तुजो हांव उगडास काडटना देवाक हांव अर्गां दितां. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सुमयाक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजे नाका. बगार देवाचे सत्तेचेर पातयेवन सुवार्ता परगटच्या कश्टा वावटेंत म्हजे सोवें भागीदार जा. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपणे दिलें. आमच्या करण्याक लागून न्हय, बगार आपणे केल्ले मांडवळी आनी कुरपे खातीर. ही कुरपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्ता जेजू मोरिफात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर ताणें ती उगडापी केली. ताणें मोरणाची पदवी नास केली आनी स्थापीत केल्लें जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मोरिफात उजवाडा हाडलें. हे सुवार्तेचे सेवेंत देवान म्हाका परगटणार, धर्मदूत आनी शिक्षक नेमला. हेच सुवार्ते खातीर हांव इतले सक्कड कश्ट सोसून आसा. पूण हातूंत म्हाका कसलीच लज बगना, कित्याक हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला तें हांव बरें जाणा आनी तो दीस येतलो पर्यंत ताणें म्हजे तबेन केल्ली भावार्थाची टेवणी राखून व्हरची ताका थांक आसा म्हूण पातयेता. देवाचे उतर हें
भोवनो न्ही भणिनो, देवान तुका दिल्ल्या देण्याचे केंड जळ अशें कर म्हणून हांव तुका उलो दिता. आयच्या वाचपांतली एक वळ, सेंटेन्स. स्टर इंटू फ्लेम द गिफ्ट ऑफ गॉड दॅट यू हॅव. हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार पावलान तिमोथीक सांगचें उतर, देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळ अशें कर. भोवनो न्ही भणिनो, भुरग्यांक फायर सेफ्टी म्हणजे उजो लागलो जाल्यार कशें उज्यातावन आपणाकच राखचें ह्या विशीं भुरग्यांक शिकयताले. कितें? स्टॉप, ड्रॉप आनी रोल म्हूण. एखाद्या वेळार वस्त्राक उजो लागलो जाल्यार रावा, काडून उडया आनी रोल जाया म्हूण. स्टॉप, ड्रॉप एंड रोल. आतां कित्याक अशें? कित्याक म्हळ्यार उजो पेटचे जाल्यार ताका फ्युएल जाय. फ्युएल म्हळ्यार चिमणी पेटचे जाल्यार ताका चिमणे तेल जाय. मेणाची वात पेटचे जाल्यार ताका मेण जाय. ताका फ्युएल म्हणटात, इंधन. इंधन कन्नडान. आनी तशेंच ताका हीट जायचे. हीट जायचे. थंड लांकडाक उजो पेटताय आनी आतां पावसले दीस सुरू जाले आनी लांकूड बरें सुकोवना जाल्यार उजो पेटना रान्नीन. आतां रान्नी ना, पूण पयलें म्हाका कळीत आसा, घरांत थोडे फावटी लांकूड सुकोनातल्या वेळार तें पेटचे जाल्यार जिवाक येता. पेटना, हीट जायचे. सांगताच वारें जायचे. वारें जायचे न्ही. चड वारें आसल्यारय जायना आनी वारें ना जाल्यारय जायना. एक वात पेटोवन ताचेर एक व्हडली मोडकी धांपून घाला. कितलो वेळ पेटता वात? वारें ना जाल्यार वात पेटना. लॅम्प पळया, आमच्या घरांनी पयले लॅम्प आसलो न्ही, चिमणे तेलाचो लॅम्प. ताका ग्लास आसलो कित्याक वाऱ्याक लॅम्प पालवनातले बरे. पूण लॅम्पाक वयर कितें आसलें? वयर उक्तो आसलो लॅम्प. त्या ग्लास उक्तो आसलो कित्याक वारें भितर येचें. वारें ना जाल्यार उजो पेटना. त्या देखून उजो पालवेचे जाल्यार बेस्ट वाट खंयची? वाऱ्याक ताका मेळनातले बरी करीचे. उजो पालवेचे जाल्यार उज्याक ऑक्सिजन, वारें मेळनातले बरी पळयचे, उजो पालवता. हाका विरुद्ध म्हणले बरी आज सांव पावलो म्हणटा की उजो पेटचे बरी पळया. पयले आमी समजले हांव कशें उजो पालवोवचो गे म्हणून. पूण हांगा सांव पावलो म्हणटा उजो पालवोंक सोडिनाकात. उजो पेटोवनूच आसूं दी, आनी की जोरान पेटोवन दी. पूण कसलो उजो? कसलो उजो? सांव पावलो तिमोथीक बरोवन म्हणटा
हांवें तुजे वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळ अशें कर म्हूण हांव तुका उलो दितां. भोवनो न्ही बडिनो, हांगसर सांव पावलो सांगता तो उजो न्हय डिझेल असो, न्हय पेट्रोल असो, न्हय चिमणे तेल असो वा बॉम्ब घाल्ल्या वेळार पेटचो, बगार देवाच्या देण्यांचो उजो. आनी हो उजो कसो आमकां मेळ्ळा? पवित्र आत्म्या वरवीं. पवित्र आत्म्या मुखांतर देवान आमचेर हो उजो धाडला. ल्हानशा मापार केदळा पवित्र स्नाना वेळार ल्हानशें केंड वा किटाळ म्हणयेत, स्पार्क. आनी आतां तो उजो पेटचे, ती देणी आमी वाडयचे आनी एक आपटें जावन आमी पेटचे. तर आमी कितें करचें? आमी त्या उज्यान भाग घेवचे. पळया, सोरमून दवरतात न्ही, गिमांत कोलया रावन रुखाची जडलेली गिमान खोली जडता आनी तेन्ना ती आरायतात आनी आरावन कितें करतात? सोरमूण दवरतात. सोरमूण. आनी तो सोरमूण मागीर पावसांत तरकारी करतना झाडांच्या मुळाक घालतात वा माडांच्या मुळाक वा माडयेच्या मुळाक घालतात. आतां हें सकट पळोवंक मेळना, पूण तुमकां उडास आसतलो. आतां सोरमूण दवरचे जाल्यार एक खोली पेटोवंक जाता गे, एक खोली पेटता. पूण सांगाता खोली रास घाली जाल्यार उजो बऱ्यान पेटता, उजो व्हडल्यान पेटता. तशेंच हांगसर आमकां भावार्थांत वा पवित्र स्नाना वेळार मेळ्ळेली ती देणी वा भावार्थ आमी व्हडल्यान पेटोवंक प्रयत्न करीचे. आनी करीचे जाल्यार आमी भाग घेवचे. कशें एक कोली आनी एक कोली आनी एक कोली आनी एक कोली अशें सांगाता मेळटना थंयसर उजो व्हडल्यान पेटता. तशेंच आमी भाग घेना जाल्यार भावार्थाचो उजो पेटना. तर आमी कशें भाग घेवचें? आमी कशें हो उजो आनीक जोरान पेटोवंक प्रयत्न करचें? जे कितें हर एका दिसा आमी एक विंचोवन करता, ती विंचोवन तो उजो पेटोवंक कारण जाता. एकच आमी करची विंचोवन उजो पेटोवंक कारण जाता, ना तर उजो पालवंक कारण जाता. त्या देखून पवित्र आत्म्यान आमकां दिल्लो उजो पवित्र आत्म्यान दाखोवच्या वाटेन आमी विंचोवन करता जाल्यार तो उजो पेटोवंक कारण जाता. पवित्र आत्म्यान दिवच्या शिकवणेक विरोध जावन आमी विंचोवन करता जाल्यार तो उजो पालवंक कारण जाता. आतां उजो पालवंक कारण जावच्यो संगती खंयच्यो? प्रत्येक जावन आज जायत्यो संगती आसात, पूण आयच्या वाचपाकच आमी लिमीट करया. आयच्या वाचपांत सांव पावलो 2 संगती विशयंत उलयता. एक भें आनी एक लज. फियर अँड शेम. तो म्हणटा पळया, सुवार्ते खातीर हांव इतले सकड कश्ट सोसून आसा, पूण म्हाका कसलीच लज भोगना.
म्हाका कसलीच लज बोगाना. तशेंच तो म्हणटा पळया, आमकां देवान दिला आत्मो भियोंक कडचो आत्मो न्हय. म्हळ्यार देवान आमकां दिल्लो आत्मो भियाचो न्हय, लजेचो न्हय. तर लज आनी भें प्रत्येक जावन आमचे थंय आसचो भावार्थाचो उजो पालवशें करता. भोवन आनी भयणीनो, आमकां रिस्क घेवंक भें, कोणाय मुखार वचोन उलोवंक भें, जेजू विशयेन सांगोंक भें. कितें जाता कोण ना, कोण कितें म्हणटा कोण ना, हांवें सांगचें उतर आयकतात गी नान गी कोण ना. आपणाचेच कुडी विशयेंत लज, म्हजें थंय तें सोमाना, म्हजें थंय हें सोमाना, म्हजें थंय तें वाडोवना, म्हजें थंय हें वाडोवना, म्हजें थंय सोबाय ना, हांव मोटवी, हांव लांब, हांव बारीक. आपणाच्या टॅलंटा विशयेंत लज, म्हाका बरें उलोवंक येना, म्हाका इंग्लीश गोत्तुना, म्हाका कोंकणी सोमा येना. भोवन आनी भयणीनो, असलें भें, असली लज आमचे थंय आसचो भावार्थाचो उजो वा देवान दिल्ल्या देण्याचो उजो पालवशें करता. वा त्या उज्याचेर थंड कार्पेट घाल्लें बरें जाता. थंड कार्पेट घाल्यार कितें जाता, तें थंयच उजो पालवता आनी दोर मात येता. दोर मात येता. सुरमून दवरतना उजो जोर पेटलो जाल्यार कितें करतात, उदक शेणायतात. आनी उदक शेणायतना कितें जाता, उजो पालवता आनी थंयसर दोर येता. तशेंच आमचे थंय पेटचो भावार्थाचो उजो आमी भें, लज म्हणलें उदक शेणायलें जाल्यार तो उजो थंयच पालवून मागीर दोर मात येता. भोवन आनी भयणीनो, अशें करूंक सोडचें न्हय. बगार सान पावलो आज आमकां आपोवणें दिता की आमचे थंय आसचो भावार्थाचो उजो पेटजे. पेटजे. तो पेटिल्ल्यान नश्ट जायना. लांकडाचो उजो, पेट्रोलाचो उजो पेटल्यार थंय भस्म जाता, गोबोर जाता, कांय उरना, नश्ट जाता. पूण हाका ऑपोजीट जावन भावार्थाचो उजो पेटलो जाल्यार नश्ट जायना, बगार लाभच चड. लाभच चड. त्या देखून तो कितलो चड पेटता तितलो चड बरें. कितलो उणो पेटता तितलो नश्ट चड. नश्ट चड. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे थंय आमी जोडलेलो उजो कितल्या मापान पेटोन आसा आमी सोदून काडया. आनी एखाद्या वेळा बऱ्यान पेटोंक ना तर कित्या कारण. आनी पेटोन आसा जाल्यार आनीकय पेटचे बरी करया. आनी पेटोन ना तर तो पेटोवंक प्रयत्न करया. तुजेर सुम्या उबारता म्हजे दोळे, हें जावन आसा आयच्या किर्तनाचो श्लोक. हांव चिंता जर आमी सुम्याचेर दिश्ट कंचोवन चलता, सुम्येचेर आमची दिश्ट उबारलेली आसा, तेन्ना आमी केदींच फटोवन पडना, सुकोवन पडना. बदलाक सुम्याच्या त्या उसवाडान आमी सदांच सारक्या वाटेन चलतल्या. असली कृपा मागून हें किर्तन आतां आमी सांगता मागया. श्लोक. तुजेर सुम्या उबारता मुझे दोळे, तुजेर सुम्या उबारता मुझे दोळे, तुजेर सुम्या उबारता मुझे दोळे. तूं सुम्या सर्गी आसाय. दनयाच्या हाताचेर दिश्ट दवरलेल्या साकरा बरी मुझे दोळे तुजेर आसात.
तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. साकरणीचे दोळे तिच्या दनिनेच्या हातांचेर असलेले बरी. आमचे दोळे सर्वेस्पोर आमच्या देवाचेर आसात. ताणें आमची काकुळट करीसर ताचेर आमी ते ठेवतेल्याव. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदांच सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन स्टीवन पिंटो ओमजोर फरंगीपेटेतावन, फादर बोनिफस डिसोजा, फादर जुजे आंतोन सोजा दोगांय कर्मिलेत, सिस्टर फ्लाविया फेल्सी पिंटो चॅरिटी मेळाची हसांताव. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर हांव मागता. तशेंच नोरोन्ना कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सरत्म्यांक शांती मागता. विल्मा सिक्वेरा मुंबई आता सिंगापूर जावन सर्वेस्पर देव तांकां सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस हांव आशेतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. जर तुमकां हो नियाळ हो ऑडिओ डिरेक्ट म्हजे हांव जोडूंक जाय, कोण धाडटात ती वेळार धाडिनात जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव म्हाका व्हॉट्सअप करा. हांव तुमकां आदल्या दिसाच सुकन आसतना तें धाडून दितलो. देव बरें करूं. म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.